बॅलेट पेपराचेर सुद्दां विश्वास दवरून सुद्दां एक दाखोवन दिलें की भ्रम फैलोवन की इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशिनान सुद्दां बटन दामल्यार फक्त भारतीय जनता पार्टीक वता आनी तुमी जिखता जिखता हो कांयच ना. बॅलेट पेपरान सुद्दां दाखोवन दिलें की हे इलेक्शन हें आमी भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसात आनी ह्या हातूंतल्या निमतान सगळ्या जिखिल्ल्या उमेदवारांचें अभिनंदन. दोनी जिल्हा पंचायतीचेर उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय ते भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो जो मोठ्या दिमाखान आमी फडकून दाखयलो सत्ता थंयतली. बिहार जावं दिल्ली जावं मागीर केरला जावं अरुणाचल जावं कालचें मुंबयचें इलेक्शन जावं हांच्या सगळ्या पंक्तीन गोंय सुद्दां भारतीय जनता पार्टीच्या हे सरकाराच्या कामाच्या हाजेर आनी जे फाटल्या 15 दिवसाचो अथक प्रवास आसतलो, लोकां मदीं वचून ह्यो सगळ्यो येवजणी आसतल्यो, लोकां मदीं वचून मिसळून आसतले, लोकांक ह्यो सगळ्यो सांगपाचो डेव्हलपमेंटाचो प्रयत्न आसतलो तो सगळे स्तर आपण पावोवन आयज आमकां हो सगळो आनंदाचो क्षण आसा तो दिसता पडटा. काँग्रेस आतां पर्यंत सिंगल डिजिटाचेर आसा ताका दवरपाचें जे भारतीय जनता पार्टीचे हें आशिल्लें तें साध्य जाल्लें आसा. लोकांनी तांकां खरें म्हळ्यार नाकारलो आसा आनी परतून एकदां ह्या सगळ्या कॅन्डिडेटाचें अभिनंदन करता. ह्या हातूंत भितर आमकां केंद्रांतले सगळे लिडरांचे माननीय नरेंद्र मोदीजी आसतले, अमित भाई शाह आसतले, JP नड्डा, आमचे कार्यकारी अध्यक्ष नितीन नबीनजी आसतले आनी बाकीचे सगळे हांचे सगळ्यांचे ह्या हातूंत भितर आभार आनी त्याच बरोबर तांचे शुभेच्छाय आमकां आसा. तांचे आमी आभार प्रकट करतात आनी गोंयच्या हातूंत भितर बरें सरकार दितना, लोकाभिमुख सरकार दितना दोनी पंचायतीच्या निमित्तान सरकारान दिल्ली सगळीं आश्वासनां, लोकांची कामां आनी विकास कामां कडेन आमी योग्य आनी बरे रितीन सकयल पर्यंत वतले आनी सगळ्यो ज्यो डेव्हलपमेंटाची कामां आसतले येणाऱ्या हातूंत भितर ते सद्य करून आमी परत एकदां येणाऱ्यो निवडणुका आसतल्यो, नगरपालिका आसतली किंवा विधानसभा आसतली, ह्या हातूंत भितर आमी परत एकदां तशाच पद्दतीन आमी दाखोवन दितले. परत एकदां हांव सांगता की तशा तशें फाटल्या इलेक्शनाचो रिजल्ट आनी तसोच आतां परत राखप हें खरें म्हटल्यार मोठें शिवधनुश आशिल्लें तें शिवधनुश डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे सगळे साथीन हे आमी पेल्ले. म्हजे खातीर ही अध्यक्ष जाले नंतर पयलीच निवडणूक आशिल्ली आनी तातूंत भितर सगळ्यांचे जे कार्यकर्त्यांचे सहकार्य, नेत्यांचे सहकार्य आनी तांचे दिल्लो सगळो पालो लक्षांत घेतना प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, गोंयचे जनता तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे सगळे सिनियर कार्यकर्ते, मागीर नवीन कार्यकर्ते आसूं आनी यंग जनरेशन हे सगळ्यांचे आभार मानपाची एक संदी मेळ्ळी की तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचेर हो विश्वास दाखयलो आनी ताका लागून आमी हें जें आमी लोकांक दिल्लें आश्वासन आनी पयलीं पासून आमी म्हणटाले की आमी 30+ येतले, 30+ येतले, 30+ येतले, हें उतर जनतेन साध्य करून दाखयल्लें आसा. त्या बद्दल परत एकदां मन काळजांतल्यान गोंयच्या सगळे जनतेक म्हजो साश्टांग नमस्कार काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा.